माझे नाव एंटनी डिसोजा, हे म्हजे चेडू वेलांका डिसोजा. हे 2.5 वर्साचें आसतना हांव रिट्रिकेक घेवन येयलो हेका आनी तेन्ना ती जैन हाडली आनी तेका आनी कितें बारीकश्यो डिफिकल्टी जाल्ल्यो, प्रॉब्लम जाल्ले ते ब्रदरीक शेअर केल्ले. ब्रदरीन त्या दिसा सांगलेलें की हे भुरगें आयच्यान जेवंक लागतलें आनी त्या दिसाच्यान तेणें जेवंक स्टार्ट केलां. आतां ते 4 years कंप्लीट जाले, ते बरें जेयता आनी हेल्थान बी सगळें बरें, तेका कांय शिकपण बी ना. सो थँक्यू जीजस, ऑल ग्लोरी टू यू. आनी ब्रदर विल्सनाक हांव देव बरो जावं म्हणटा. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सफिना फर्नांडीस आनी हांव वेंगुर्ल्याची. म्हाजी एग्जाम आसलेली आनी ब्रदरीक सांगलेलें म्हाजे पासून माग म्हणून. म्हाजी एग्जाम आसा, बरे भाशेन पास जावं आनी बरें मार्क्स